देखून आमी गायता एकलोच आमचो सोमी एकूच आमचो भावाक एकूच आमचो बावतीस एकलोच आमचो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परिपाटो घेवचे पासत आमची काळजां मनां तयार करुया आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा म्हजो गुन्यांव हांव चालून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आनी बरें सोडून हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सगळ्यांचो मारी सगळ्या देवितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. प्रार्थया. सर्वेस्परा समेस्त मनशाच्या खोऱ्या बापा भावार्थाक परतोरल्या बागयोन पावलून तुज्या धर्म दुतान निरंतर वावरान केल्ले शुभ वर्तमानाचे परगोटणे वरवीं आख्या संवसाराक तुवें सोडवणेची शिकवण दिल्ली. ताचे परतणेचो दीस आयज समोरुमताना आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलून संवसारार तुज्या स्वताची गोवाय आमी दिवंक निर्मी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलून जेरुजाल्याच्या जुदेवाक म्हणलें, हांव एक जुदेव सेलिसियाच्या तार्सुसान हांव जल्मलो पूण ह्या शारान ल्हान व्हड जालो. आमच्या पुर्वजांची सोमत बारीकसाणेन पालूंक गामालियेच्या पांयाशी हांव शिकला. तुमी सगळीं आयज हुर्बा दाखयतात तशीच हांवें देवाशी हुर्बा दाखयल्या. ह्या वाटेच्या पाटलावदारांक हांवें मरणाक पावोसोर दुमालो दिला. दादल्यांक तशें बायलांक सांकलींनी बांदून हांवें बोणकोणींत घाल्यान आनी हाचे विशीं म्हाका यात्नीक आनी जाणट्यांचो आख्खो जोमो म्हजे विशीं गोवाय दिवंक शकता. कित्याक तांच्या कोडच्यो दामास्कान आसलोल्या जुदेव भावांक हांवें चिटी घेतल्यो आनी हे मनशांक खास लावचे पासत तांकां दवरूंक आनी सांकल्यांनी बांदून जेरुसाल्याक हाडूंक म्हूण हांव दामास्काक वेतालो. प्रवास करतना आनी दामास्काक लागीं पावता पावता दोनपाच्या वेळार स्वर्गांत थावन ओचीत व्हड उजवाड म्हजे भोंवती पडजल्लो. तेन्ना हांव जमनीर पडलो आनी अशें सांगतालो एक तालो हांवें आयकलो, सावलू सावलू कितें म्हूण तूं म्हाका दुमालो दिताय. पूण हांवें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजारेताचो जेजू आनी म्हाकाच तूं पिडापीड दिताय. म्हजे बरोबर आसले तांणी उजवाड पळयलो पूण म्हजे लागीं उलयतालो ताचो तालो तांणी आयकूंक ना. हांवें विचारलें, आतां हांवें कितें कोचें सायबा? आनी सोम्यान म्हाका सांगलें, उठ दामास्काक वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगळें कोण थंय तुका सांगतलो.
त्या उजवाडाच्या लोकांन म्हाका कांय एक दिश्टी पडनात जाले देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून दामास्काक व्हेलो. थंय आनासिया म्हणलोलो कोण एक सुमूर्तीचे पोरमोणे भोक्तीवोन मनीस जियेतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगळो जुद्यो लोक दिसतालो. तो म्हाका भेटोवंक आयलो. म्हजेशी उबो रावन ताणें म्हणलें, सावलू बाबा, तुजी नदर तुका पोरती मेलो. थंयचे थंयच म्हजे नदर म्हाका पोरती मेली आनी हांवें ताका पळयलो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आपली खुशी ओळखूंक, प्रमाणिकांक पळोवंक आनी तांचेच तोंडांतली उतरां आयकूंक तुका विचून काडला. तुवें देखलाय आनी आयकलाय ते सगळे मनशांक सांगूंक तूं ताचो गोवाय जातलोय. आनी आतां उशीर कित्याक कोताय? उठ आनी ताचें नांव उच्चारून पवित्र स्नान घे आनी तुजे पातकां धुवन काड. देवाचे उतोरे. आमचो जबाब जावं दी. सगळ्या संवसारान वचात, शुभोटो मान पोरगोट करात. म्हणया सगळ्या संवसारान वचात, शुभोटो मान पोरगोट करात. सोमेस लोकांनो, देवाक वाखाणात. सोर्वय पोरजानो, लावेक नावादात. जबाब, सगळ्या संवसारान वचात, शुभोटो मान पोरगोट करात. उचल मोगाची ताची थीर खुशी. दोयल आमचो देव सासणाक विस्वाशी. जबाब, सगळ्या संवसारान वचात, शुभोटो मान पोरगोट करात. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखता तसली फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. मार्ग पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचणेक शुभ वर्तमान परगोटात. जो सत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जाय तो कास्तीच्या फॉर्मोन घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून ती तांकां बरीं करतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी भाग्योन पावलुचे परतण्याची परब समोरुमता, द कन्वर्जन ऑफ सेंट पॉल. आनी हो पावल म्हणटा तो बेस्तो चालतो मनीस आसोंक ना. 2-4 खबरो सांगल्यो आनी आपूण ते स्वत मानलो आनी गेलो. कित्याक एक पावटी आमी आसता न्हू, आमी म्हणटात तांकां फॅनेटीक म्हणटात. ते भाशेन अशें न्हू तो. कित्याक फॅनेटीक म्हणटा ते कोणाचे खबरो सांगल्यो, कोणे ब्रेन वॉश कशें केलें ते मागीर घेवन रावतात आनी तांकां आनी ताचे ऑपोजीट कितें सांगल्यार तांकां तें मानवना. पूण पावलो म्हणटा तो एक शिकलेलो मनीस, जाणारो मनीस. पूण सदां सगळ्यांचे भाशेन ताका ती आवड आसली आपणाच्या धर्मा वाटेन, जुदेव धर्मा वाटेन.
आनी हाका लागून तो कितेंय करपाक तयार आसलो पिडापीड दिवपाक क्रिस्तांवांक. पूण तेन्ना ती क्रिस्तांवां म्हूण तांकां वळखनासली. तांकां कितें वळखतालीं? द वे, वाटेचीं पाटलावदारां, वाट, द वे. ताका लागून तो मागीर आपूण जाण परमिशन घेता महायाज्ञिका कडेन. कित्याक महायाज्ञीक जुदेवांचो वडील, ताचे लागीं परमिशन घेता, दी म्हणटा आपूण तांकां नास करतलो. आनी ही ताची यात्रा जिविताची. दुसऱ्यांक काबार करपाक भायर सरलेलो, दुसऱ्यांक मारूंक भायर सरलेलो. आनी हे यात्रेन जेन्ना वेता तेन्ना तसलीच यात्रा आमी केन्ना केन्ना दवरता. कोणाक तरी मारूंक भायर सरता उतरांनी, कशे भाशेन आमी जाण परमिशन घेता, परवानगी दी म्हाका. कोण दिना जाल्यार हांवूच म्हाका परवानगी दिता दुसऱ्यांक मारूंक. कित्याक म्हाका आनी मागीर दुसरो नाका. कोणें तर बरे भाशेन समजायलें जाल्यार लेगून समजना. कित्याक घडये हांव चिंत्ता तें सारकें कशें दिसता, घडये म्हाका दुखयला कशें दिसता. कित्याक पावलो की बरोच दुखयल्लो खंयच्या वाटेन. कित्याक ताच्या धर्माच्या आड जी कोण ते जुदेव लोक आसलेलो तो जातालो हांचो पाटलावदार. द वे म्हणटा तांचे वाटेची पाटलावदारां जातालीं. आमकां दूख लागना, तुमकां इल्लें दूख लागतलें न्हू. म्हाका जेन्ना आमची कोण कॅथलीक प्रोटेस्टंट कशीं जातात, हाय सायबा दूख लागता. मागीर कोण कोण म्हणटले कितें करया, कितें तरी करूंक जाय. तेच उमेदीचे तसलेच मनान पावलो भायर सरलेलो. आनी आमी जायते पावली तो जेन्ना मारूंक कसो भायर सरता, आमी कशीं भायर सरता. कोणाकूच मारूंक भायर म्हणजे व्हडली गाडी बिडी घेवन भायर सरोंक नाका. एका रुमांतल्यान दुसऱ्या रुमांत वचोंक जाता. घरांतूच भायर मारपाक, कोणाकूच काबार करपाक. पूण हे वाटेर आसतना कितें तरी घडटा. तो शेवटता, तो पडटा धोनीर. वाऱ्यार उबो ना तो, धोनीर पडटा. जेन्ना तो भडविकेन वेता, घमंडान वेता, विथ एरोगन्स, आनी म्हणटा आपूण काबार करतलो, ताका शेवटयता देव, जमनीर उडयता, ल्हानवीक करता, मान बागूंक लायता आनी सांगता आपूण तो देव, तूं जो कोण मारूंक सोदता ताका, त्या लोकांचो देव हांव. आख्खी चेंज जाता, ती वाटूच बदलता. आतां तो मारिना तांकां. ताका लागून आनन्यास जेन्ना ताचे तो उलोवप आयकलें, ताका देव जेन्ना सांगता तेन्ना तो म्हणटा, देवा तूं आनी म्हाका ताच्या पर्यंत धाडनाका, तो म्हाका तेन्नाच मारून उडयतलो. पूण तो म्हणटा ना, तूं वच, कित्याक तो आतां बदलला. ताचे लागीं उलोवपाक लोक भियेतात, कित्याक आख्खे कडेन दुसरे सगळे वाटेन ताचें नांव जेन्ना आयकता, हे वाटेचे पाटलावदारां सगल्यांक कांपेरो येतालो, कित्याक ती जाण हांव मारूंक भोंवता म्हणून. म्हाका दिसता न्हू तो बदललो. आनी जुदेव लोकांतलो एकलो व्हडलो स्कॉलर अशें म्हणटा खंय, जरी तर क्रिस्तांव धर्मांत इतलें बदलो पायलां तें बागेन पेद्रूक लागून न्हय, पावलूक लागून. ताणें इतलो प्रभाव घातला की हाणें चड बदलो पाडला. तो भोंवतालो, मिशनरीज जर्नी 3 घेतल्या ताणें. वोस यो, त्या लोकांक मेळ यो, मार घातलो, सोडूंक ना. म्हाका दिसता न्हू तूं तर आयज वाटेर आहाय कोणाक तरी मारूंक, बदल न्ही हाड आनी मान बागोवंक शीक आमच्या देवा मुखार. डोंट गो विथ एरोगन्स. घमंड घेवन देवा मुखार वचूं नाका. शेवटी तोलो तुजी वाट लांब आसो उदाकटी आसो, थिंगाच कोसळटलो, पडटलो आनी जाणा जातलो की देव आसा म्हणून. पूण देवाक रावनाका. केन्ना तूं घोड्यार बसतलो, केन्ना देव तुका शेवटितलो, मागीर हांव सायबा कोण तूं म्हणटलो.
तसले परिस्थितीक तूं रावो नाका हें घडटलें हें आतां तुका घडी घडचें ना तुका घडी दुसरेच भाशेन कितें तरी घडप पूण तो देव आमचो भाग्योन पावलूचें बदलप बेस्तेंच येवंक ना तो गड्यार वेताना बेस्तेंच कशें न्हू ही एनकावंटर्ड जिजस पयलो जेजूक भेटलो तो गोड्यार वेता पडटा जेजूक मेळटा मागीर बदलप जाता जायते फावटी तुमी चिंतली म्हाका ह्या पातकांतले निवार देवा म्हाका हें पातोक नाका म्हयन्या वर्सा तेंच पातोक घेवन आसा तोच राग घेवन आसा म्हाका सारकें निवळ जावपाक जाय बेस्ते जायनात जेजूक मेळोंक जाय ताचो आदार घेवंक जाय ताची कृपा घेवंक जाय मागीर बदलप येतलें कित्याक पावलो वळखलो आपणाच्यान कांय करूंक जायना विथ गॉड तेच भाशेन आमकां दिसता आमच्यान आमचे पातक पयस करूंक जाता आय वील मेक माय एफर्ट्स टू डू इट अवे पिशी आमी देवाचो आदार जाय मागीर बदलप येतलें देवाक मेळ्ळ्या उपरांत देवाच्या आदारान बदलप येता कन्वर्जन ऑफ सेंट पॉलाचें पत्तोणें आमच्या जिवितांत आमच्या वायटांतल्यान परतोवपाक आमकां आदार दिवं आमेन भेटोनें गीत गावया C15 देवा उतर आमी घेतला ताका आमी सबाब दिला सबाब सावली जिविताचो मोगान केले भेटोनेचो बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत ममता बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत ममता बापा समोर पिले जिवीत ताच्या उतरार बांदून हाडूंक हेच भेटोनें जेजू वरवीं आत्म्याचे बोल आमचेर देंवता म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सोरेस्पोर मानून घेवंक देवा आमच्या बापा तांबो नासतना शुभ वर्तमान परगटूंक आनी तुजी मोहिमेची ओळख सगल्या लोकांक दिवंक भाग्योन पावलू तुज्या धर्म दुतांक पवित्र आत्म्यान स्वर्गीचो उजवाड दिलो ही आमची भेटवणी मानून घे आनी आमच्या भावार्थान तीर रावंक आमकांय त्याच पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात हाय वाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर्ब काळ्यान सोर्बताय जेजू क्रिस्त तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उनोन शब्दा वरवीं तुवें सगल्यांक रोचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मारयेच्यो उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत भरून पुनू जिवनपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समेस्त मनशां बरोबर
तुझ्या मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी म्हणटा पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान मुसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय मुसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यान सासणी कराराचें रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारो वतेलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्ताचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू आमी ओंडो खाताव आनी एक आलसिंतलें पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा जेजूच्या मरणाचान पुनून जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरी फेर्रांव आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पूण जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती भाग्योन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताईन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशीं आमची पातकां बुकोस आनी आमकां तायनीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान रेखता. तर आमकां तुज्या उदाराक आकुतीन सोरपात कांटी सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी
आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सौम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी. जेजू आमच्या गोवल्या फुकेन आमी मरता. जेजू आमच्या उंड्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार. जेजू आमचे विसवास्तान ओरोन्यांतल्या सुख्या जाग्यार. जेजू आमचे उदकातिकान. प्रार्थया. सर्वेस्परा दयाळ मोवाळ काळजाच्या बापा, आमी शेवला त्या सुर्गीच्या पोसोणा वरवीं बाग्योन पावलू तुज्या धर्मदुतान पवित्र आत्म्या सुर्गीचो उजवाड दिलो. ही आमची बेटवणी मानून घे आनी आमच्या भावार्थान तीर रावूंक आमकांय तूं आदार दी. जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू दवरता तुजी गोठाय म्हाका दी. सुसा वेता हांव दुस्मान मोचे बिराकूळ म्हाका